Hello and welcome back to Ingwa News. The New Monday festival of Goddess Shri Shantadurga will be celebrated with grandeur at Shri Shantadurga Devasthan, Gavkarwada, Dicholi on December 9, 2024. Marking Margashirsha Sudha Ashtami, Shaka 1946, the temple will host religious rituals including Maha Abhishek, Aarti and Tirtha Prasad, followed by a day of devotion and service to the goddess. Devotees will also enjoy chanting, a Dindi procession led by Vitthal Rakhumai Warkari Mandal and fireworks by Darukma at 9 p.m. या तीनों विषयाची रूपरेषा ठरवली गेली. तितून दिवजाची अमास म्हणटा ती आमची 30 नोव्हेंबराक ठरवली गेली, शेनवार 30 नोव्हेंबर 2024. दिवजाची अमाशेक सकाळी 4 चौगुले कळसाचे अभिषेक करतले. कळसाचे अभिषेक जाल्या उपरांत सांचे कळस पालखेन बसून तो पंचायतान देव आमचो 12 जाण आहा थंय व्हरून तेजी विधिवत पूजा करून सांगणे कारणे घालून परत देवळान येतलो. देवळान येयल्या उपरांत काकाड्याची पूजा जातली. काकाडो घेवन 4 चौगुल्यांगेर घेवन वचून थंयसर काकाड्याची पूजा जातली आनी प्रत्येक कुळा कडेन वचून सौभाग्यवतीक मंडपान हाडली जातली आनी थंयसून दिवजाचो उत्सव सुरवात जातलो. हांगासर श्री शांतादेवी दुर्गे कडेन 5 फेरे मारले जातले. हांगासर 5 फेरे मारल्या उपरांत वयर रवणाथ देवळा कडेन गेल्या उपरांत थंय 5 फेरे मारून त्या दिवजाची उत्सवाची समाप्ती जातली. दुसरो उत्सव म्हणजे आमचो व्हडलो नवो समाज. मार्गशीर्ष म्हयन्यान देवीचें आमचें आगमन जाल्लें तेन्ना आमी सगळे जाण बसून ग्रामस्थ गांवकार दिवजाची अमास ती कालो ह्या मदीं जो समार सोयीस्कर आहा तो समार आमी थरयता आनी अशें दिसलें सगळ्या गांवकारांक कितें 9 डिसेंबर हो सारको सोयीस्कर आहा आनी 9 डिसेंबर हो नवो समार थरयलो गेलो. 9 डिसेंबराक समाराक सकाळी 4 चौगुले देवीचे अभिषेक करतले. अभिषेक पूजा जाल्या उपरांत जावं पाठ वाचन जातले तिळक आनी थंयसर विविध तरेची विधी जातली. विधी जाल्या उपरांत दनपारां आरती जातली. आरती जाल्या उपरांत सांजचे देवीक न्हेसोवन गाराणें सांगणें घालून 4 चौगुले उबे रावन थंयसर देवदेवतांक शेस दवरतले. देवदेवतांक शेस दवरल्या उपरांत आमचे जे शिरगोकार मुळगोकार आहा आनी केळबाय देवस्थान, मोरजा देवस्थान आनी स्वरवणकार बी अशें सगळ्यांक उलो मारून शेस दितले. शेस दिल्या उपरांत आमी आरती करतले. आरती जाल्या उपरांत आमचे नामांकीत अशे हनुमान ब्रास बँड बाणास्तारीचे बँड आसतले. तेज्या सोबतच विठ्ठल रखुमाई वारकरी मंडळ तेरशे बांबार्डे हेंची दिंडी आसतली. ही दिंडी जाल्या उपरांत पालखी भायर काडली गेली. तरी पालखी भायर काडल्या उपरांत पयली बैठक आमच्या शांतादुर्गा देवस्थाना कडेन जातले. ओंकार स्वरुपा हेका आमी नामांकीत अशे गायक आयोजीत केल्ले आसा. श्री अभिषेक तेलंग मुंबई, सोबत गायिका सौभाग्यवती संजयती जगदाळे, निवेदिका अनुश्री फडणीस देशपांडे ही मुंबईची प्रसिद्ध अभिनेत्री आनी निवेदिका आहा. हो कार्यक्रम जाल्या उपरांत आमी पालखी फुडें व्हरतले. पालखी वयर येयल्या उपरांत दुसरी बैठक जातली ती आमची देव श्री रवणाथा कडेन देडाक. थंय आमी दुसरो कार्यक्रम आयोजीत केला अवघे गरजे पंढरपूर.